आज 29th नोव्हेंबर आनी आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालतां. हाका आमी म्हणटा फार्म. आमी फाल्यां ताण नोव्यान सुरू करता इमाकुलादा कोनसेसांव सायबिणीच्या मानान. ह्या सायबीण माय जावन आसा आस्कारीन आमचे फिरगोजेची, देखून आमकां व्हड खुशालकाय भोगता. सगळ्यांक आमच्या फिरगोजकारांक भाव भयणीक सांगूंक की आमी आतां तयार जावया हे आमचे आस्कारिणीचे परबे. देखूनच पुर्तुगेज भाशेन आमी म्हणटा फार्म, म्हणजे हे सगळ्यांक कोलीट जावं. देखून आमी सोकला वचतला जे पावंडे आसा थंयसर एक बावटो पयले सुवातेर उबारतेल्या आनी थंयसर हे आंकवार मारियेचे इमाकुलाद कोनसेसांव सायबिणीचे पायनल आमी घालतेल्या. आमचे कॉन्फ्रात भाव आसतले, आमचे एंजल्स आसतले, आनी सगळो लोक एकठांय जावन मागणें तोणेंच करतलो. आनी फाल्यां ताण आमचें नोव्यान सुरू जाता. नोव्यान म्हणजे 9 दिसांची तयारी. ह्या वर्सा 8 तारीख परब जायना, कित्याक 8 तारीख पडटा आयतार आदवंताच्या काळांतलो. म्हणटकूच आमची परब आमी 9 तारखेर येल्या. आख्खे कोवीद सोबेंत 9 तारखेर इमाकुलाद कोनसेसांव सायबिणीची परब आमी समोरपतेल्या. आतां ही परब समोरपताना आमी 9 दिसांची तयारी करता. आनी आमचे पिलारचे फादर येतले, ते मिसाची भेट भेटयतले आनी प्रवचन देवाचें उतर परगडटले. ताणें बऱ्यांतले बरे विशय काडल्या जे लागता सायबिणीच्या जिवितांत. आनी अशें आमकां इन्स्पिरेशन मेळता, स्फुर्ती मेळता. आंकवार मारे भाशेन आमचें जिवीत दिसा दिसपटें तें करूं. म्हणटकूच नोव्हेनाची मिसां दिसाक 3 जावन आसा. पयलें 7 वरांचेर, मागीर 7:30 इंग्लीज भाशेन तेर्स जातलो, मागीर 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस जातली. आनी ह्या मिसार प्रवचन जातले, आमचे पिलारचे भाव पाद्री कोत्तले. आनी तें सोंपल्या उपरांत मागीर कुमसारां आसा. सांजेच्या वेळार सांजे 5:30 वरांचेर तेर्स जातलो कोंकणी भाशेन. आनी उपरांत 6 वरांचेर नोव्हेनाचें मीस. हें नोव्हेनाचें मीस दोबाजीक जातलें गायन करून. आनी आमची पाद्री आमचे भाव पिलारचे मिसाची भेट भेटयतले आनी तशेंच प्रवचन करतले कोंकणी भाशेन. आनी ह्या प्रवचनांतल्यान देवाचें उतर आमी आयकतलें. आनी शेवट म्हटल्यार देवाचें उतर आमचें जिवीत बदलूंक. आनी भोव करून ह्या वर्सा रोमा शारांत तो सिनोद जाला, ताचे वयर आमचेंय जिवीत मांडून हाडूंक. कित्याक सगळीं आमी फिरगोजकारां, खंयच्याय धर्माची दीस जावं, आतां हात दिवन आमी वावरूंक जाय, काम करूंक, आमचो वावर करूंक, बेल्याची सेवा चाकरी करपाक, हें जातलें आमचें मन. देखून सगळे आमचे फिरगोज भाव आनी भयणी, आमचो PPC, आमची कॉन्फ्रारिया, आमचें त्रास्त आनी दुसरी संस्था आसा ते वावुरता. एक आतां हात दिवन हो मिसाची तयारी आनी सेवा धर्मीक रीत समोरोबूंक. देखून आमी एक नोव्यान विभागांनी वांटलेले आसा. तीं भाव भयणां वाचप करतलीं, गायनां करतलीं, आनी हेर दुसरो वावर करूंक जाय तो तांणी आपणाच्या हातांत घेतला. म्हणटकूच आमकां व्हड खुशालकाय भोगता. आनी हेच खुशालकायेन ही परब आमी समोरोबूंक ही आमची तयारी फाल्यां ताण आमी सुरू करतले. देखून आमी सगळे आमच्या फिरगोजकारांक भाव भयणीक आपयता. आनी तशेंच पणजे आमचे जायते भाव भयणां आसा, काम वावुरता ऑफिसांनी, तांकांय आमचें आमंत्रण आसा येवंक आनी हे मिसाचे नोव्हेनाचे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक. असो आमचो उलो, आमची विनंती तुमकां सगळ्यांक. विशय कितें आसा? विशय जावन आसा सायबिणीच्या जिविता वय. फाल्यां फॉर एग्जाम्पल सायबिणीचें जिवीत इज अ लायफ ऑफ जॉय अशें आमी नियाळटेलें. दिसाच्या दिसा एक विशय घेतलेलो आसा.